Psalm 64, कीर्तन 60 आणि 4, संरक्षणा खातीर मागणे. देवा, म्हज्या विणवणेचो ताळो आयक, दुस्मानाच्या भिरांतींतावन म्हजो जीव राख. नश्टा मनशाच्या जम्या मुकलो, वायट करतेल्यांच्या पंगडा मुकलो, काडून म्हाका लिपोवन दवर. तलवारी भाशेन आपल्यो जिबो ते पासतात, विकाळ उतरांचे बाण ते सोडतात. लिपोवन बसून निरापराध्यांचेर ते जोगतात. कांयच पियेनासतना अचानक ते मारतात. खोटी कर्तुवां करूंक ते निर्धार घेतात. पास कशे मांडचे म्हूण विचार करतात. आमकां कोण पळयतलो अशें म्हणटात. वायट ते येवजितात, पूण आपली येवजण गुपीत दवरतात. मनशांचे अंतस्करण आनी काळीज निगूड. देव तांचेर आपले बाण सोडटा, अवचित्त ते घायेतात. तांचीच जीब तांकां नासाक पावयतली. तांकां पळयतली सगळीं आपली तकली हालयतली. तेन्ना सगळ्यांक झिंट मारतली. देवाची कृत्या ती परगडतली. ताणें अशें कित्याक केलें म्हूण समजून घेतली. नितीवंत मनशां सर्वेस्परातें संतोषतली. ती ताका शरणां येतली. प्रामाणीक काळजाची मनशां ताची स्तुती करतली.